काणकोण रेल्वे स्टेशन रेल्वे स्टेशनार वचपाचो हो रोड ज्या नगरशे टू हांगा रेल्वे स्टेशनार वचपा रोड आनी त्या रोडार आज पळयलें जाल्यार सगळीं झाडां वाडून सगळें रान जालां आनी वचपाक तुका लोकांक येतना वयतना जे पॅसेंजर उरता रेल्वे आमगेले तेन्ना ह्या हेका लागून खूब त्रास जाता लोकांक आनी पावस पडटकीर रोडय सारको कळना उदक भरता आनीक ह्या हेका ऑथॉरिटी कोण खबर ना आमकां पी डब्ल्यू डीन करपाचें काय रेल्वे रेल्वे ऑथॉरिटीन करपाचें पूण आमकां दिसता की हें क्लीन करचें सगळें सायडीच्यान जीं झाडां वाडल्यां तीं क्लीन करून लोकांक पॅसेंजरांक बरें हें करून दिवचें कित्याक रेल्वे स्टेशन जें आसा त्या रेल्वे स्टेशनार खुबशे पॅसेंजर आमचे काणकोणचे तशेंच भायले पॅसेंजर हांगा येवन ह्या रेल्वे स्टेशनार वयता काणकोणच्या तेन्ना हांव रेल्वे हेजे कडेन मागतां आनीक आमगेले पी डब्ल्यू डी कडेन मागतां जे कोण ऑथॉरिटी तेजे आसा तेणी हें रोड हो क्लीन करचो आनीक लोकांक तेजी बरी हें करून दिवची. हे काणकोण तालुक्यान रेल्वे स्टेशन आसा आनी हो नगरशे रोड आनी मेन रोडा वयल्यान रेल्वे स्टेशनाचेर चुकपाचो हो रोड आनी हांगा हीं फुल्ल झाडां आयिल्ल्या कारणान जेन्ना रेल्वे थांबता किंवां रेल्वेचेर कोण वचपाक सोदता तेन्ना हांगच्यान वचपाक खूब डेंजर कारण आयज काल तुमी खूब कडेन पळयतात खुबशे लोक दरोडेखोर रावूंक शकतात नाल्यार आनी कोणी रावपाक शकता चोर रावपाक शकतात आनी कोणालें भांगर बिंगर चोरपाक शकता ताका लागून पी डब्ल्यू काय रेल्वे हांच्या अंडर हो रोड येतात आनी रोड ताबडतोब निवळ करपाची खूब गरज आसा आनी दुसरो प्रॉब्लम घेता की जेन्ना दोन गाडयो आमने सामने येतात तेन्ना एक गाडी सुट्टा दुसरी गाडी सुटना हे जंगल आशिल्ल्यान आनी हांगा झगडी बी जावपाक चड चान्स कित्याक तूं फाटीं घे हांव मुखार घे अशें जाल्ल्यान मोठो प्रॉब्लम जाता ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कोण जे आसा ताणें जातिल्ले बेगीन लक्ष घालचें आनी हे रस्त्याच्या सायडीच्यान एक मिटर भायर सकाळचें आनी निवळ करून लोकांक राहत दिवची इन गोवा खातीर दुशांत गोवाकर काणकोण.